फिअर असता तर खूपशे जाण म्हणटा आपण आधी फोटो कित्याक घालू आपल्यापेक्षा ती बाल सदांच सगळ्यात आपल्या आपण तो कमी अशें दिसता एक लक्षात दवरा तेन्नाच न्ही जर तुमकां जिवनात कितेंय जर सक्सेसफुल करतले आपणाक कमी समजूंक नाका एक म्हण आसा तुमकां जर कितें यश मेळपाक जाय न्ही जाल्यार टायमाचो टायम म्हणजे टायम इज द ओनली टायम पासल्यास करा ताच्या पेक्षा जर जास्त यश मेळपाक जाय जाल्यार प्रयत्न करा आणि पासल्यास करा आणि तुमकां जर बेस्ट यश मेळपाक जाय जाल्यार स्वताचेर विश्वास दवरा आमकां हांव हे काम करतलोच जर तुम्ही कोणी आता चौथीच्या बाजारात गेला ना उगो चौथीच्या बाजारात बसतलेच आपण सेल करतो तुमचं नक्की सेल जाता आणि तुम्ही सक्सेसफुल जातले